Powitam Ci słowa, určite valmondi, deva roktan kiri, ikut smoka fami, amci mona sontosta. जय जय सर्वेश्वरा आमची काळजां मनां उलासतात संतोसतात तुज्या पुता खातीर भाग्यवंत आंतोनी खातीर आनी आमच्या भावार्था खातीर असो भावार्थ हेत उलास ह्या सुरवातेच्या गितांतल्यान आमी गायल्यात आनी सुरवात केल्या मिसाची भेटेक. तर ही आयची मिसाची भेट सोमेस्तां खातीर सगल्या भाग्यवंतांच्या भक्तिकां खातीर ही आयची मिसाची भेट जे पळयतात हे मिसाची भेटेन तुमच्या घरा लागीं मिसाची भेट पळयतात तेंचे खातीर ही मिसाची भेट करीत भशेन आमी भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवेही आसो. मोचें मांस कोरें खाण, मोचें रगत कोरें पिवण. जेजू म्हणटा, मोगाच्यानू भावार्थाच्या आनी संतोसाच्या उनीत उमाळ्यांनी जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची दोबाची परब आयज पवित्र सभा संभ्रमता. तितल्याच दोबाच्यान आमचो आस्कारी भाग्यवंत आंतोनीची परब आमी ताचे भोक्तीक ह्या कपेलांत मनयता. आयचो परबेचो विशय जावन आसा परम संस्काराच्या शोक्तीन भाग्यवंत आंतोनी पोरी भावार्थाक गोवाय दिवया. देवाक बोंपलोली सगळ्यांवन वर्ती बोजोवन मिसाची भेट. तातूंत जेजू आपले बलिदान करता तें आमी संभ्रमता आनी ताची कुडी रोगताची आमी आयज परब करता. आनी ही परब आमकां सासणीक जिवीत बासायता आनी बळ दिता तशेंच आमच्या काळजांनी तिकान करता आनी आपले गोवाय जावंक आमकां उत्तेजन आनी आदाराचें जाता. असलें की जिवीत आमचो आस्कारी भाग्यवंत आंतोन जियेलो पवित्र संस्काराच्या प्रेरणांत आनी तो आपलो जेजूक गोवाय जालो. आमी ताच्याच पावलांनी चलूंक पवित्र संस्काराच्या आसलोल्या जेजूची आमी शिताबेन वांटो घेवन आनी जेजूचे कोरे नीस पाटलावदार आमी जावंक म्हूण ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमी कोतकोतायेन मागुया. जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची धोबाजीक परब आमी अख्खी पवित्र कातोलीक पवित्र सभा समोरमता.
आनी सांगलां ते भशेन आमच्या ह्या कपेलांत आमच्या भाग्यवंताची आपल्या आस्काऱ्याची तितलेच उमेदीन त्याच दबाज्यान ही परब आमी समरमता. ह्या आमच्या आस्काऱ्यान पवित्र संस्काराचो साक्रामेंतान आसलेल्या जेजूचो मिसाचो भरपूर मोग केलो, भावार्थ ठेवलो. आमी जायते फावट मिसां भेटयल्यान पूण घडये शेळे मोडायन ती कशीं जाल्यान ताचो फोड आमच्या जिवितान आमी घेवंक ना, काडूंक ना. या आनी ह्या सगल्या चुकींचें बोक्षणें मागुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्ववेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. Mój Dewa, sorgiani shantita chaista, sari, sorve spora Deva, sorgi charaya, sor podvedar Deva, Deva Baba, ami tu namaskar korta. आम्ही तुका दिन वाजतो, तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकांता. महिमा देवा, सोयगी आणि शांती ताच्या इष्टान संसारी. Soumia Jesu Christo, Babacha Emias Buddha, Soumia Deva, Deva Chishire, Tu Samsarachi, Papkatai, Amchi Kakut, Kakut, Bapacia uzwiat boslaj, amcie magniaj kunge. Mój Dewa, sorgiani shantita chaistan संसारी. Kitak повитратля salati. Dewa Bapaci moime Jesu Christa, eklos tu povit, eklos tu ishvod, eklos tu pormesvod. Mój Dewa, sorgiani shantita chai
प्रार्थुया. स्वामी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडवणदारा, तुझ्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक हो वशापाचो संस्कार इमिसाची भेट तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरल्याय. ह्या तुज्या मासा रोगताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक अदीक बरों. हें तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बापा सोवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. पोरचे कोडे उलोवन मोइसेसान म्हटलें, तुमी खावतीकाय भोगूंक, तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजान कितें आसा तें ओळखून घेवंक आनी सर्वेस्पराच्यो आज्ञा तुमी पाळटात ओ ना तें पळोवंक. सर्वेस्परा तुमच्या देवान कशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां अरोण्यांत राखली ताचो उगडास करात. ताणें तुमकां खालती केली, तुमकां भूक लागोशी केली आनी माना दिवन तुमकां पोसली. हो माना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज नकळो आसले. मनीस उंड्यानूच न्हय पूण सर्वेस्पराच्या तोंडांतले भायर सरता त्या सोकटा वरवीं जियेता म्हूण दाखोवंक अशें ताणें केलें. इजिप्तांतल्या देसांतलीं गुलामपणांतल्या घरांतलीं तुमकां भायर काडलीं. त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विसरूं नाकात. उज्याच्या सोरपांनी आनी विंचवांनी भरलोल्या ह्या विस्तारदीक आनी भिरांकूळ अरोण्यांत ताणें तुमकां चलयलीं. उदकाक सोरांतलोल्या जाग्यार गोठ निबोर खडपांतलें ताणें तुमकां उदक काडून दिलें. ह्या अरोण्यांत ताणें तुमकां माना दिवन पोसली. हो माना कितें तें तुमचे पुर्वज लेगून नकळो आसले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Sorvesporaci vacanikur Jerusalem. सगळी म्हणूया. Sorvesporaci vacanikur Sorvesporaci vacanikur Jerusalem. Siona, tuझ्या देवाची स्तुती कर. ताणे तुझ्या दारवंट्याचे आडामे गोठ केल्या आनी तुझे भितर रावतल्याक तुझ्या भुरग्यांक सुदैव केल्या. आमचो जबाब. Sorvesporaci vacanikur Jerusalem. तुझ्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सोवस्काय आनी पुस्कोवन दिवन तो तुका दादोशी करता. संवसाराचेर तो आपले उतर पाठयता. सुटसुटीत तांचो
आमचो जबाब Solves poraci vacarnico Jerusalem Jacobac toa pleutor colit curta Israelak aplecai de ani aniashi coita Duszria kujczaj roztraktare oshi korukna A plenim kajde taka ukte korukna आमचो जबाब Solves poraci vacarnico Jerusalem बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिठी वेले वाचप बाबा भयणीनो आमी आशिर्वाद घालता ते आशिर्वादाचे पियोन पात क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबंद करता न्हय आनी आमी मोडटाव तो उंडो क्रिस्ताची कुडी लागीं आमचो संबंद करता न्हय एकूच उंडो देखून आमी जरूय जायतीं जाणां तरूय एकूच कूड जाता कित्याक आमी सगळीं त्या एकाच उंड्यान वांटो घेता देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गार उद्गार गावया C42 पेज नंबर 46 Soy solves poraci Soy solves poraci Soy solves poraci Soy solves poraci Soy Utor moja devace Kazan kozon dovorda Orpon moja jivace Bapak bokti lubata Soy solves poraci Soy solves poraci Soy solves poraci Soy solves poraci सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसू जुआवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ बोडतोमा मोहिमा तुका सोम्या जेजून उरपोंजीक मुळे हांव स्वर्गार्थावन देंवलोलो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मांस तेन्ना जुदेवा मदें वाद विवाद जालो ती एकामेकाक म्हणूंक लागली ना रे वो आमकां आनीक आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे देखून जेजून तांकां म्हळें हांव तुमकां सोत सांगतां तुमी मनशाच्या पुताचें मांस केल्या बगर आनी रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सोबें जिवीत आसचें ना जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सोबें सासणाचें जिवीत आसा आनी ताका निमाण्या दिसा हांव पुनर्जिवंत करतलो कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसां तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो हो स्वर्गार्थावन देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्विल्यांनी मान्ना केलो आनी ती मरून गेलीं तशें हें न्हय हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो हें ताणें जेजून काफेर नांवान शिकयतना
देवस्थानांत मोडें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी वाखाणी तुका क्रिस्ता. Gesuje tu mojetai, sodarau tu mojetai, Devi kurpen bor tu maka. Mas तुझे कितले स्वादीक रोगोतये बोमोलीक होत मी गोटाय सोता दिवचे. ओत रेक्ता सोम्याव शेवच्याक तुका मासा रोगतान सोदास पोस्ताय म्हाका. दुसरे कितेंच जिणेंत म्हाका नाका सोम्या. तूंच जाय म्हाका. ओत रेक्ता सोम्याव शेवच्याक तुका मासा रोगतान सोदास पोस्ताय म्हाका. दुसरे कितेंच जिणेंत म्हाका नाका सोम्या. तूंच जाय म्हाका. वय सोम्या दुसरें जिवा कांय नाका, तूंच म्हाका जाय. तुज्या रोगता मासान तूं म्हाका पोसताय. होच गूट आनी होच भावार्थ आयच्या दिसा आख्खी पवित्र सभा, कातोलीक पवित्र सभा इगोर्जमात समोरमता. जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची परब फेस्त. फ्रांस देशाचो पातशाय लुईस IX राज चलयतालो तेन्ना पॅरिसाक, फ्रांसाक, पॅरीस शारांत एके इगोर्जेंत मिसा वेळार पवित्र वस्तीन कोमुन्यावान जेजू दिश्टी पडलो. हालीं आतांच्या काळार ह्यो घडण्यो घडटात, हांगा थंय आत्र्या पयऱ्यान केन्नाय. तशीच ही व्हडली मिलाग्र, व्हडलें ओशाप लुईस पातशाय नवो आसलो तेन्ना फ्रांस देशांत पॅरिसाक घडली. आनी सगल्यांक बोबाव जालो. मिसा वेळार जेजू पवित्र वस्तीन दिश्टी पडलो. सगल्याक खबर गाजली. आनी खबर त्या राजाच्या कानार घातली लुईसाच्या. अमके कडेन अमके इगोर्जेन मिसा वेळार अशें जालां. जेजू दिश्टी पडला वस्तीन. हें ओशाप पळोवंक जायतो लोक वयता. तूंय वच राजा सायबा अशें लोक कोण म्हणूंक लागले, ताका सांगूंक लागले. तेन्ना ह्या पातशायान लुईस पातशायान सांगलें, ही ओशापां ह्यो मिलाग्री पळोवच्यो भावार्थ नासलेल्यांनी, भावार्थ्यांनी. म्हाका भावार्थ आसा आनी हें असल्यो वचोर ह्या विस्मितां पळोवपाची म्हाका गरज ना. हांव भावार्थी. हांव हांगाच रावन दोळे बंद करून पयल्यार लेगून म्हाका पवित्र वस्तीन दिश्टी पडटा जेजू. हांगाच तुंय वचोन ती ओजापां ती फकत भावार्थ्यांनी, भावार्थ नासलेल्यांनी, वो उणो भावार्थ्याच्या मनशांनी थंय वयचें आनी तें पळोवचें आनी आपलोय भावार्थ वाडोवचो अशें ह्या पातशायान सांगलें. आनी शेवटी तो भाग्यवंत जालो. एका राजान व्हडली भावार्थाची देख दिली आनी जेजू खरेंच ह्या पवित्र वस्तींत आसा, पवित्र साक्रामेंतान आसा. पूण ह्या राजान आपले पुरजेक व्हडली देख तो जालो आनी शेवटी भाग्यवंत जालो. ही ओजापां मिलाग्री पळोवच्यो उण्या भावार्थाच्या मनशांनी म्हाका गरज ना. हांव धीर भावार्थाचो मनीस, हांव वयचो ना.
हांव हांगाच रावून पवित्र वस्तीन जेजूक पळयतां. तें जाल्यार दोळे धांपून, उक्ते करून न्हय, धांपून. आनी आयज आख्खी पवित्र कातोलीक पळोवपी सभा हें सोत होच भावार्थाचो गूट समोर उमता. बोगळ भाव भयणीनो, जेजू ह्या संवसारांत आयलो, खूब शिकवण ताणें दिली नवो करार ताचोच. जायतें जेजून सांगलें आनी आपूण हो संवसार सोडून वयच्या आदीं व्हडलें देणें, व्हडलें दायज, व्हडलें भांडार, ट्रेजर आमकां तो दिवन गेलो. तें म्हळ्यार ही मिसाची भेट मरोंक वयच्या आदीं, निमाण्या ब्रेस्तारा दीस. हें भांडार, हें व्हडलें देणें जेजून आमकां दिलें, तें फाटलीं आमी 20 शेंकडे जाले चुकोन आसतना आमी दर दिसा तें समोर उमता. मिसाची भेट ही परब एके भाशेन आयजूच न्हू, दर दिसा मिसाची भेट भेटयता तितले फावट जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची एके भाशेन आमी परब समोर उमता. कित्याक तोच जेजू थंय येता. फाटले 20 शेंकडे जाले, 20 centuries have been passed. We are celebrating this sacred mystery, this holy Eucharist. हें आमी पवित्र मिसाचें बलिदान चुकोन आसतना भेटयता. वर्साचो 21 दीस आमी मिस करिना. पवित्र शेनवार, होली सॅटर्डे, गूड फ्रायडे जातो दुसरो दीस, त्या दिसा मिस ना. 21 दीस गूड फ्रायडे दिसा लेगून आमी जेजूची कूड शेवता, कोमुन्यांव घेता आसा. 21 दीस सोडून वर्साचे 12 म्हयने हो आमकां संस्कार हो जेजून घडलेलो आमी उगडास आमी पाळटा. आमकां शाबासकी, कित्याक ह्या पवित्र संस्कार घडलेल्या जेजूचेर, ह्या मिसाचेर आमचो खूब भावार्थ आसा. आनी कसलें कार्य आमी करूं, कसलीय समारंभणी मीस नासतना ती आमी करिना. आमचो बर्थडे लेगून आमी मीस भेटयता. बर्थडेक 25 वर्सां काजाराची वो 10 वर्सां कितेंय जावं आमी मीस भेटयता. मीस ना जाल्यार तें आमकां बरें दिसना. म्हणजे मीस नासतना ती बेश्टी सेलेब्रेट करपाक. म्हणटकूच कसलीय ती समारंभणी आमची जावं मिसांतल्यान आमी ती सुरू करता. मिसांतल्यान बापाक ती आमी उबारता. मीस पयलें आमकां. आनी आयज हें लॉकडावन जावन हें आमकां पळोवंक मेळना, पूण ह्या माध्यमांतल्यान TV ऑनलायन ही मिसाच्यो भेटो आमी पळयता. पूण फाटलीं 20 शेंकडे आमी हें मीस म्हणटा तें चुकोवन ह्या दिसांनी आमी पळयता घडये. पूण आमकां शिता बीन एके भाशेन आमी मिसान येवन उमेदीन वांटो घेताले, तें करूंक आयज जायना. घरा लागीं त्याच पावार्थान आमी करता. आमी आजून सांबाळला हो पावार्थ. आनी पवित्र सभेन हें आमकां व्हरतें देणें दिलां. म्हणटकूच आमकां ह्या जेजूचेर दुबाव म्हणटात तो आसचो न्हय. दुबाव म्हणटा तो केन्नाच आसचो न्हय. आयज जायते जाण कोरसोल्ल्या एका तेंपार मिसाक येताले, भेटयताले. आयज दुसरे खंयचे बेश्टे ओळमी कशे जोमे एकठांय सुरू जाल्यात. कोण प्रायवेट तांणी सुरू केल्यात. तांचे बरोबर पडोन, तांचे संगतीक पडोन हे मिसाची भेट तेणी घोडये सोडले आसता. आनी थोड्यांक घोडये दुबावूय आसतलो. हे पवित्र वस्तीन जेजू आसा, जायते जाण म्हणटा हितून जेजू आसा. हे पवित्र वस्तीन जेजू आसा हो प्रश्न आमी विचारूंक जायना. होच जेजू, हो पवित्र, हो उंडो जावन आसा जेजू, हो आमचो भावार्थ. हितून जेजू आसा ना हो प्रश्न आमी विचारपूच म्हळ्यार आमचो भावार्थ सारको ना जालो. हितून जेजू आसा न्हय, होच जेजू, हो उंडो जावन आसा जेजू, हें आमी सोत मानू. हे आमचे 20 शेंकडे जाले आमी हें करीत आयल्या. तोच जेजू म्हणटकूच आमकां दुबाव आसचो न्ही. आनी हाचे विशीं आमकां भागीवत सिरील आमकां बरें सोत सांगता. भागीवत सिरील म्हणटा,
Do not doubt whether this is true, but rather receive the words of the Savior in faith, for since he is the truth, he cannot lie. काय बरी उतरां. Do not doubt, दुबाव धरू नाकाय, whether he is true. तो खरेंच जेजू आसा ना हो दुबाव धरू नाकाय म्हणटा. पूण जेजूच्या उतरांचेर बावाट धर. Rather receive the words of the Savior in faith, for since he is the truth. कित्याक तो जावन आसा सत आनी तो केन्नाच फट उलयना. काय बरी उतरां. जेजूची उतरां. हांव म्हज्या उगडासाक करात. हें म्हज्या उगडासाक करात. घेयात आनी खायात. घेयात आनी पियेयात. हें म्हज्या उगडासाक. ही ती उतरां. आनी जेजून आमकां फटयना. जेजून फट मारूंक ना. कित्याक तोच जावन आसा सत. हें भाग्यवंत सिरील आमकां सांगता. आमची कातोलीक पवित्र सभा कितें म्हणटात? द कॅटेकिझम अफर्म्स दीस फॅक्ट अँड डिक्लेअर्स that in this sacrament are the true body of Christ, and his true blood is something that cannot be apprehended by the senses, but only by faith, which relies on divine authority. हे करपाक आमकां सैंबाच्याच दोळ्यांनी आमी पळोवंक न्हय. सैंबा व्हरत्या दोळ्यांनी, बावाळताच्या दोळ्यांनी. आमी व्हडले मॅग्निफाईंग ग्लास घेवन, मायक्रोस्कोप घेवन, इलेक्ट्रॉन मायक्रोस्कोप घेवन पळयल्यार तें दिसचें ना. हें करपाक आमकां अति उत्तम तो आमचो बावाळ. आमचो भाग्यवंत आंतोन, जाची आयज आमी धवाजीक परब करता. भाग्यवंत आंतोन कितें करतालो? ही possessed a great zeal for the real presence of Jesus in the Holy Eucharist. ताची एक मिलाग्र आमी जाणाव. तो कोण एकलो ओन बावाडती सत मानी नासलोलो. ताका पुरावो करपाक जेजू ह्या संस्कारांत आसा म्हूण दाखोवपाक एका गाडवाक बुकेवन दवरून ती मिलाग्र आमकां सगल्यांक खबर आसा. हो जे भाग्यवंत आंतोनीचो बावाड जावन आसलो. ही possessed a great zeal for the real presence of Jesus. खरो जेजू आसा. हांव दाखयता प्रूफ करून. आनी दाखयलो आनी ताणें बावाट ठेवलो. मिसाचे बेटे विशीं सांत थॉमास आकीन कितें म्हणटा? द सेलिब्रेशन ऑफ होली मास इज एज व्हॅल्युएबल एज द डेथ ऑफ जीसस ऑन द क्रॉस. जसो जेजू खुर्सार मेलो तेच तरेची ही समरवणी मिसाची भेट. The celebration of Holy Mass is as valuable as the death of Jesus on the cross. भाग्यवंत तेरेसा खुशालकायेन देवाच्या बोल्लें तेन्ना ते म्हणूंक लागले, हाऊ कॅन आय थँक यू? हाऊ कॅन आय थँक यू लॉर्ड? तूं इतलें बरें केलां म्हाका, कशें तुका दिनवासूंक? आनी देवान ताका एंड आवर लॉर्ड रिप्लायड, अटेंड वन मास. एक मिसाची भेट भेटोय. कोणें सांगलें? जेजून म्हणटा ती. हो तिचो अनुभव. भाग्यवंत सू हांव मारी वियानी म्हणटा, देर इज नथींग सो ग्रेट एज द Eucharist. इफ गॉड हॅड समथींग मोर प्रेशियस ही वूड हॅव गिवन इट टू अस. मिसा परस आनी अती व्हरती दुसरी वस्त ना म्हणटा. ती आसलेली जाल्यार देव दिवपाचो म्हणटा. व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें ताणें आमकां दिलां, मिसाची भेट आपल्या पुता वरवीं. डॉन बॉस्को कितें म्हणटा? भाग्यवंत डॉन बॉस्को, बी ईगर टू गो टू मास ऑन वीक डेज ऑल्सो, इवन इफ इट कॉस्ट्स अ सॅक्रिफायस. आवर लॉर्ड वील रिवॉर्ड यू विथ हीज ब्लेसिंग्स अँड मेक यू सक्सीड इन युअर अंडरटेकिंग्स. काय बरी उतरां भाग्यवंत डॉन बॉस्कोची. बी ईगर टू गो टू मास ऑन वीक डेज ऑल्सो. सोदांच्या दिसांनी लेगून मिसाक वचपाक उर्बा दाखय. इवन इफ इट कॉस्ट द सॅक्रिफायस. तुका त्रास जाता जाय. आवर लॉर्ड वील रिवॉर्ड यू विथ हीज ब्लेसिंग्स. आशिर्वादान तुका आशिर्वादीत करतलो अँड मेक यू सक्सीड इन युअर अंडरटेकिंग्स. कितें काम करता तुज्या वावरा धंद्यान तुका येस मेळोवन दितलो. भाग्यवंत डॉन बॉस्कोची उतरां. पाद्री पियो म्हणटालो, इट वूड बी इजियर फॉर द world to survive without the sun than to do without holy mass.
सुर्या नासतना लेगून दीस नासतना आमच्यान जियोंक जाता, पूण मिसाची बेट नासतना जियोंक जायना. आनी जायत्यो देखी भाग्यवंतां ज्यो आसात, हे भाग्यवंतांनी खूब मिसाची बेटे वरवीं ती समोर भोवन आयज हें भाग्यवंतपण जोडटा. आमचो भाग्यवंत गोंयचो साहेब मिसाची आपुरबाय ताणी गेली आनी ह्याच खातीर ताची कूड आमी पळयता ह्या असल्याच वस्तुरांनी न्हेसयल्ली. मिसाच्याच वेस्टमेंट घालून, मिसाचें ते ड्रेस घालून ताची कूड रेवडायल्ली आसा. आमी जितले पावटा एक्सपोजिशनाक वयता तेन्ना पळोवचें बरे भाशेन. म्हणटकूच मिसाचे बेटेचो आपुरबाय केल्लो भाग्यवंत आमचो गोंयचो साहेब. आमचो पांचुजेवाज चोरयां लेगून ते मीस भेटयताले, भिरांत आसलेली. मिसाचे बेटेक वालोर दिलो. मिसाचे बेटेचें व्हडलें वर्तेपण ताणें उखलून धरलें. हें जायत्या भाग्यवंतांनी सांगूंक गेल्यार काबार जावचें ना, ओळखून घेतलेलें. आनी आमी पळयल्या पाद्री कशें कोणाक सोंतेसांव लावूंक गेल्या तांणी कोमुन्यांव शेवला आनी कसो हो मनीस सामको काबार जावपाचो तो जिवो जाला. कितल्या जाणांक सोंतेसांव लावन आमी पळय हांवें कितल्या जाणांक गॅरंटी नासलेले जिवे जाले, उबे जाल्यात. ही शक्ती ही जेजून आमकां दिल्या. व्हडलें देणें. एकलो पाद्री सांगतालो, आपूण म्हणटा केन्नाच ही घडणी विसरतो ना. आपूण म्हणटा एका आपणाक सोंतेसांव आयलें एका हॉस्पिटलान जायत्यांक, आनी थंयसर एकलो आसलो. म्हणटा ताका नाकान खावपाक जेवपाक जायनासलें, ताका फकत खावपाक पिवपाक. नाकान वाद्यो घातलेल्यो, तोंडान कांय घेवंक जायनासलें. आनी त्या नाकांतल्यान वाद्यांतल्यान म्हणटा किडे भायर सरताले. वर्म्स वर कमिंग आवट फ्रॉम दॅट ट्यूब. नाकान नळयो घातल्या तातूंतले किडे भायर सरताले. गाण घुट्टी त्या कुवाडतान ताच्या ICUन कितें आसलो, सोंसूंक जायनासलें. अनबेरेबल, स्टिंकींग. आनी ते किडे भायर पळोवन सारकी भीट येवपाची म्हणटा ते दिसतालें. आनी तो म्हणटा बेश्टे ओंठ हालयतालो. आपणाक दिसता म्हणटा हो पाद्री, हो मनीस सोम्या तुका घेवंक हांव शकना, तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. ही उतरां घडये म्हटल्यान भावार्थान तोंड हालयतालो म्हणटा. हांवें मागणें केलें, गेलो. दोतोरांनी सांगलें ताचें आनी कांय करूंक जायना, आमी केलें सगलें, कांय ना, तुमी मागात. हो मनीस म्हणटा 15 दिसांनी बरो जावन घरा सडसडीत जालो. किडे भायर सरताले, पोटान कितें तरी इन्फेक्शन जालें, पळोवंक जायनासलें ताका म्हणटा. भावार्थानूच कोमुन्यांव घडये ताणें शेवूंक जावंक ना. ताणें भावार्थ धाडलो हे कोमुन्यांवांक पळोवन. ही शक्ती आसा, हें वखद. जायत्यो बायलो सांगतात, फादर आमकां कितलीं वर्सां जालीं हांव सोदता मिसाक येता, मीस सोडूंक ना. घरा लागीं व्हडलो खुरीस आसा गोरकार, वो पूत बेबदो वो आनी कितें करता, गोरकार सोतायता. हें म्हजें वखद दिसपट्टें, मिसाची बेट, कोमुन्यांव. जायत्यो बायलो सांगतात आनी जायते भाशेन तांकां तें वखद गोश्ट जायती सोदता तें सोंसपाक बोळ. हें जावन आसा देवान आमकां व्हरतें देणें दिलां हे मिसाचे भेटे वरवीं, आनी जेजून तें आपल्या उगडासाक करूंक लायलां. तो आदलो एक उगडास न्हय, आदलो एक आल्बम काडलो आनी आमचे फोटो पयले 25 वर्सां फाटले हांव कशें तरणाटें दिसतालें, तरणाटो दिसतालो, तसलो उगडास न्हय तो. दर दिसा ही मिसाची भेट आमी ताजो कोत्ता हांव. रिमेंबरन्स, पास्ट रिमेंबरन्स. आदलो गोंयचो 2000 वर्सां फाटलो तो उगडास न्हय. दर दिसा तो आमी ताजो कोत्ता. आतांच जेजू आमकां मोडून दिता. ह्या खातीर ह्या मिसाचेर आमचो पूर्ण विस्वास थीर भावार्थ आसूं. आनी हाचें दुसरें वाचप आमकां बरें सांगता, आमी मोडटा तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद करता न्हय. आमी उंडो मोडलो आनी शेवलो म्हणटकूच आमी जेजूस एके भाशेन आमी जाता. तें जावंक गरज. तें जायना जाल्यार आमी जुदासान उंडो घेतलो पूण कांय फायदो जालो ना. वचोन गोळ घेतलो, जेजूक विकलो. तेंच आमच्या जिवितांत जायते फावट घडटा. जेजूक घेता हांव, कांय फायदो ना. जायते फावट म्हजे शेन धाकट्या भुरग्यांक घेवन तुमी येतात, धाकटे आवय बापूय हाडटा. फादर कितलें हो खाता आंगाकूच लागोना, कितलें हें भुरगें म्हजें खाता आंगाकूच लागोना, सामकें सुकलेलेंच आसा. बेसांव घाल फादर, रोजार कर मातशें. कांय खूब खाता, जायतें खावयता ताका,
टॉनीक खावयता चॉकलेट खावयता पूण आंगाक लागना ते भाशेन आमची गत जाता कोमुनी हांव शेवता पूण आंगाक लागना हांव आसां तसोच आसा तेंच जिवीत जियेता कोमुन्याव आमी मिसाचे बेटेक आमी एक घडी अर्दें वर एक वर आमी येता उरलोलें आख्खी वरां सगलीं आख्खो दीस तें जियोंक जाय एकलो पाद्री सांगतालो एका पाद्रीक दुसऱ्या पाद्रीन भायल्या पाद्रीन विचारलें एका तूं सदां मीस कोत्ताय ताणें सांगलें वय हांव सदांच कोत्ता मीस करिना म्हज्यान रावंक जायना हांव मीस करून ह्या मिसाची ओळख घेता आनी दुसऱ्यांकूय दिता आनी जबाब दिलो हांव मिसाची आपुरबाय कोत्ता दुसऱ्यांकूय करूंक लायता मीस जावन आसा म्हजें भांडार तें वखद म्हजें तें करूं नासतना म्हज्यान रावंक जायना हांव मीस भेटयता तितलेय पाड ओदीक ओळख घेता दुसऱ्यांकूय ताची आपुरबाय हांवूय कोत्ता दुसऱ्यांकूय करूंक लायता काय बरो जबाब आयच्या दिसा हे पुरबे समयार हेंच आमी करुया आमच्या भाग्यवंत आंतोनीन तेंच केलें हे सगळे भाग्यवंत आमकां तीच देख पळय शुभ वर्तमानान थोडे दुबावले म्हूण आमी आयकलां कोण कोण थंयसर आसले ते ओ आनी मास खंयचें दितलो रे आनी कितें रे आमकां जायती शिकवण आसा पवित्र संस्कारा वयर आमचे आदले वडील इगोर्ज मातेचे अर्ली चर्च फादर म्हणटा हांव तिर्तुलियान आनी गॅर जुस्तीन हेर जायती शिकवण ताणें दिल्या ह्याचे वयर जेजू कितें मास खरें काण पळयता जायती शिकवण दिल्या म्हणटो हो भावार्थ आमचो शेकड्यांचो आमी तो दिल सोडचो न्हय पण जायते फावट हालींच्या काळार आमी जायती बेसार माय थंय दाखयल्या आमी खाता ते भाशेन आमी जावंक जाय नाजाल्यार आमी जुदासा भाशेन हिटलर एक क्रूर मनीस म्हूण जावन गेलो तो सारको प्युअर वेजिटेरियन खंय वेज शाकाहारी मांस भास तोलें कांय खायनासलो सिगरेट ओडी नासलो सोरो पिया नासलो नो आल्कोहोल ड्रिंक्स नो स्मोकिंग पूण जिवितान कितें जालो असले मनीस शाकाहारी ते मायल्ड आसता थंड आसता पूण तो उर्मट जालो फळ ताका मेळ्ळो ना वेजिटेरियन जावन कांय फायदो जालो ना सोरो पियना सिगरेट ओडी नासतना ह्यो कर्मां ताणें कितलीं वायट केलीं ते भाशेन जाता आनी कसल्याय बेसार आमी घेता तेन्ना जेजूक ज्यूत आसा भाशेन आमी जाता तेंच करून जायते फावट आमी जियेता कसल्याय बेसार जेजूक घेतलो शेवलो गेलो तशेंच हांव हिंदी भाशेन एक म्हणणी आसा पत्थर जो एक बार मंदिर में जाता तो उसकी मूर्ति बनती है हम लोग 1000 बार मंदिर में जाता तो पत्थर बनकर वापस आता पत्थर जो एक बार मंदिर में जाता तो उसकी मूर्ति बनती है एक फातोर मंदिरान येलो जाल्यार ताची मुर्ती जाता पूण आमी मनीस 1000 फावटी मंदिरांनी येवन फातोर जावन पत्ते वयता आनी तें वयल्यान जेजूक शेवून आमची चाल आमचें उलोवप आमची वागणूक जेजूक शेवला म्हण दाखयना तशें तें आमची भुरग्यांक म्हणटा आमी की जायतें खाता आंगाक लागना कोमुन्यांव शेवता पूण फोडना हें जावचें न्हय आयज हें वर्तेपण आमी वळखून घेवया आयज आमकां मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक जाय कितलो तेंप जालो 3 म्हयने जायत आयले कोमुन्यांवूच आमी शेवूंक ना सद्दां आमी शेवताले हांव आमी स्पिरिच्युअल कम्युनियन म्हणूनच सॅटिस्फाय जालो हें आतां कितलो तेंप चलतलें आमी नकळो ही पिडा आयल्या ती केन्ना सोंपतली सांगूंक जायना कोण म्हणटा 4 वर्सां पर्यंत उरली ती आमचे मदें कोण म्हणटा सप्टेंबरान कितें वखद येतलें कोण म्हणटा हालींच एका सायंटिस्टान सांगलां अमेरिकेच्या जानेर पर्यंत येयल्या चडत आसा सगळें सांगतात ते बेश्टे अदमास ह्या खातीर आमी आमचे सॅक्रिफीस चालू दवरया मिसाचे भेटेन बरे भाशेन वांटो घेवया घरा लागीं लेगून जायतीं जाणां तुमी पळयतात घरांत मिसाची ऑनलायन मिसां पळयतात बरे फेस्ताची वो मिसाची ड्रेसां घालून ती पळयात बेश्टी नायटी घालून लुंगी घालून बेश्टे बसोन ते मीस पळयनाका अर्दे मीस पडून भितर लाटूंक चपाट्यो लाटपाक गॅसीर दवरलां तें बंद करपाक वयचें न्हय बरे भाशेन वांटो जायतीं जाणां कोत्ता फादर आमी बरे भाशेन मिसांत वांटो घेता मिसार उबे रावता बसता ते भाशेन मीस चलतना आमी कोत्ता हें करचें मिसाक व्हडलें मोल दिवचें न्हेसोन सारकें येवचें आमी जायते फावट आमचें न्हेसप सारकें आसना वाचपां करूंक आमी नाचता
वाचप करतल्यान पयलो माणसूं घेवन आसूंक जाय. टायट घालून येवप तो दादलो जावं बायल हें टायट ड्रेस सोबना मिसाक हो इगर्जेक आनी वयल्यान वासपां करूंक फुडें सरप. हांव कसल्या बेसार आसा कितें कोत्ता खबर ना. मिसाची इतली बेपरवा आमी करया नाका, बेसार माय आमी करया नाका. आमी एक्टीव जावंक जाय. जितले आमी मिसांत वांटो घेता तितले एक्टीव जावंक जाय आमी. जशें ते जेजूचे शीस एमावस वयताले, जेजू थंय तांकां भेटलो, उंडो मोडटाना तांणी ताका वळखलो. त्याच वेळार ते एक्टीव जाले. धांवन धांवन रातीच्या वेळार परत ते जेरुजाल्यांत आयले. ओय आमी जेजूक पळयला, आमचे लागीं उलयला, उंडो मोडटा आसतना आमी ताका वळखला. ही ती एक्टिवनेस. बेश्टे येयले, न्हिदले, बसले, झेम काडली, मिसार केले, ताका व्हरत ना. आमकां जाय तें केलें, कोणाचें म्हाका पडोवंक ना. घरा गेलो, गेटीक लॉक घातलें, न्हिदलो. भायर कितें घडटा तें म्हाका पडूंक ना. हें तर आमची चाल जाली जाल्यार तो उंडो शेवला तें आमीच आमची जोडटी एके भाशेन शेवल्या जुदासा भाशेन. हें जावचें न्हय. आमी एक्टीव जावचें. मीस म्हळ्यार एक एक्टीव जावपाक आमकां एक आदार, उत्तेजन दिता. हें जावन आसा आयचे परबेचो हेतू. होच आमकां नव्यान पवित्र सभा वर्साक एक पावट दबाज्यान तिची परब करून आमकां उगडास करता. ह्या पवित्र मिसाचे भेटेचो आमी अर्थ समजून घेवया, वर्तेपण समजून घेवया. पुर्वजांनी तें केलें, आमी करया. जायते फावट पत्तें जाता. आमी सांतां भोगतांक मिसावून तांकां मान आमी चड दिता. हें सारकें न्हय. हे सांत भोक्त एक मिसाची भेटोवन व्हड जाल्यात, भाग्यवंत जाल्यात आनी आमकां देख जाल्या. आनी आमी तें विसरोन पयले येता, सांतांक मेळटा, वाती पेटयता, फुलां घालता. आमकांच खबर. जायते फावट सांतांच्यो मुर्त्यो घेवन गांवांत भोंवता, पुरसांवां काडटा. सांतिजमाच्या पुरसांवांक कोण आसा? सांतिजमाचें जर पुरसांव काडलें ताका व्हडलो सांताची खंयच्या एक मुर्ती भायर काडली, गांवभर भोंवता. म्हणटकच आमचे मदें दुसरे ओ क्रिस्ती भाव आपली मुर्त्यो घेवन भोंवतात, पालक्यो घेवन भोंवतात. तेंचे भाशेन आमी जाले. आमचे मदें आनी तांचे मदें कितें डिफरन्स आसा? आमची व्हडल्यांतली व्हडली मिसाची भेट. ही पिडा आयली तेन्ना भायल्या देशांनी साक्रामेंत घेवन भोंवता. तुमी पळयलां आसतलें तुमच्या वॉट्सॅपाचेर, टीव्हीचेर. साक्रामेंत घेवन जावं विमानांतल्यान वो हेलिकॉप्टरांतल्यान वो गांवांत साक्रामेंत घेवन भोंवताले. पवित्र संस्कार साक्रामेंत आसलेले जेजूक घेवन भोंवताले. खंयच्या सांताची मुर्ती भायर काडूंक ना. कित्याक देवान आपल्या पुताक ही सगळी पदवी दिल्या संवसाराचेर हें नश्ट पयस करपाक. सांताचो आदार घेवंक जाय आमी. पूण मिसावून सांताक वयर दवरप म्हळ्यार मिसाचें मोल सकयल हाडप आमकां सजमोंक ना म्हूण दाखोवप. म्हणटकीर बेश्ट्यो सांताच्यो मुर्त्यो घेवन व्हडली पुरसांकां व्हरतना मिसाची भेट व्हरता. हें आमी सत जाणा जावया. कितें कोत्ता आमचो भावार्थ खंय आसा, दुसरे कोत्ता, दुसऱ्या धर्माचें आमचें एकूच दुसरें. तें आमी दाखोवया. आनी व्हडल्यांतलो व्हडलें व्हरतें देणें जेजून आमकां मोरच्या आदीं दिलें तें म्हळ्यार मिसाची भेट. आपूण मोत्ताना स्वर्गीची आवय आमकां दिल्या. सायबीण माय ही तुमची आवय, तिची आमी बरे भाशेन भक्ती करुया. आनी हें स्वर्गार वयच्या आदीं आनीक एक मिसांव दिल्लें, वसात सगळ्या संवसाराक म्हजें शीस करात. हो पवित्र आत्मो तुमकां दिता. हो पवित्र आत्मो आमकां दवरून ही तीन देणी आमकां जेजू दवरून गेला जाल्यार पयली सुवात ही मिसाची भेट, स्वर्गीची आवय आनी पवित्र आत्म्याचें देणें. ह्याच आदारान ही मिसाची भेट आमी सदांच चालू दवरूंक, उर्बेन ती समरोंबूंक, उर्बेन मिसाक आमी येवंक, उर्बेन वांटो घेवंक, उर्बेन जेजूक आमी शेवूंक आनी जेजू भाशेन आमी जावूंक आनी जेजूच दुसऱ्यांक दिवंक पावूंक. ह्या मिसांतल्यान भरपूर कृपा मागून ह्याच भाग्यवंतान आमच्या मिसाचे भेटेचो, संस्कारांत घातलेल्या जेजूचो मोग आपुरबाय गेली ताका फुडें घालून मागुया. उबी रावया आनी व्हडल्यान आमचो भावार्थ ह्या वेळार उचारुया. सतमानता देवाक, सोर्गोवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सगळ्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक,
भोगतांचो एकतार पातकांचे बोगसोणे कुडीचे जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची मागणी गरजो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजून दिल्ल्या ह्या संस्काराचो मिसाचे बेटीचो अदीक आनी अदीक मोग करूंक आनी हीच सुम्याची कूड रगताची रूच आनी गोडसाण आपल्या देखीवंत जिविता वरवीं आपल्या पुर्जेच्या जिवितांत किल्लावन हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सोबे रावता आनी हांव ताचे सोबे रावतां. आमी जाता तितलेय पावटी नितळ काळजा मनान जेजूची कूड रगत शेवून ताचें जिवें आसणें बगून अदीक आनी अदीक शेवूंक उतरेकूंक आनी उतरांतल्यान कोन्यांतल्यान ताची साक्षीदारां जावं पावूं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. व्हड उमेदीन आनी त्याग करून घरांत वेगवेगळे सुवातेर तावन देसांत तशें परदेसांत रावून आमी भावार्थ्यांनी हे त्रेजनांत चुकोय नासतना वांटो घेतला. तर हें देवाचें उतर आमच्या काळजांत बाळगून दवरून खासगी जिवितांत जियोवन हो समाज नवसरूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. जो मनीस मिसाचें म्हत्व वळखना ताच्या जिवितांत कांयच मोल ना. भाग्यवंत आंतोनीन सदांच मिसाचे बेटेक पयलो जागो दिलो. तीर भावार्थान जेजूचें आसणें ताणें अणभवलें. हाचे वरवीं एक भाग्यवंत आनी देखीचें जिवीत जिवूंक तो पावलो. ताचे परबे समयार आमी ताचे भाशेन मिसाचें म्हत्व आमच्या जिवितांत वळखूंक आमचें मेळ्ळें जिवीत काळीज आनी मन नितळ करूंक असलीच भावना बापाक उबारुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. ह्या फाटल्या दिसांनी जायत्यो तरेकवार विनवण्यो भाग्यवंत आंतोनी फुडें आमी घालून बापाक उबारल्यात. जावं घरांत रावून ह्या त्रेजनांच्या वेळार तर सगल्यांचे आवंडे तांच्या मना प्रमाणे फावो जावंक आनी खेरीत भाशेन ह्या मारिकार पिडेंतली आमकां मेकळी करूंक बापा लागीं मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. सगल्यांनी अदीक करून इगोर्ज मातयेंतले कडसरलेल्या भावा भयणींनी ह्या मिसाचे बेटीचें व्हडतेपण ओळखूंक तातूंत मेळटली साबार ओत्मीक तशी कुडीची देणी भोगूंक पावूंक म्हूण पवित्र आत्म्याची जाणवाय तांकां मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. भोव मोगाळ बापा, हे मिसाचे बेट आनी साक्रामेंता वरवीं पवित्र संस्कारा वरवीं तुवें साबार देणी आमकां उक्ती केल्या आमकां मेळोवन दिताय. हे खातीर तुका आमी दिनवासतांव आनी हे दोबाजीक परबे समयार वो पवित्र कुडी रोगताच्या परबे समयार आनी आमच्या आस्काऱ्याच्या हे परबे समयार आमकांय भाग्यवंतपणी चलूंक हीच मिसाची बेट आदार आनी बोळ जावं म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. फळां कोश्टांचो वावर हो
बरी माती उदक सारें फावो त्या वेळार आनी सारक्या प्रमाणांत पडल्यार एक झाडाची बरी वाड जाता आनी शेवटीक बरी फळां मेळटात. तशेंच आमची ओत्मीक वाड बरी जावंक आमकां मिसाचे पेटेंत परम संस्काराची आसलेली शक्तीचो आनी बळाचें गरज. जेजूचें त्याग आनी सॅक्रिफीस कुणायता. आमी ताचे कृपेन बरोवन ताचे गोठायेन बरो वावर करून आनी आमच्या जिवितांत बरी फळां उत्पन्न करूंक म्हूण आमचे आवडे ह्या दानांतल्यान बापाक भेटोवया. उंटो आनी सोरो. हो उंटो आनी सोरो तयार करूंक कन्यांनी आपणाकूच मोडल्यांत आनी दाकांनी आपणाकूच पिल्ल्यांत. तशेंच जेजून आपलें आख्खें जिवीत दर एक सांदो देवाक भेटयलो आनी आपली भोव पवित्र कुरी रगत दिवन आमची ओत्मीक पोसण तो जालो. त्याच जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमी ताच्या कुरी रोगता बरोबर आमची मोडणी करूंक जावंक म्हूण ह्या उंड्या सोऱ्या वरवीं आमी यात्निकाच्या हातांत घालुया. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C20 पेज नंबर 36. C20. Kalwaracuju unut Papa, widzicie poro, a ta zata, tu zoc mogarpu, to bitoj ta, taka ich vorta, i grozmata, mogar Papa, dojalno tre i betongi manun tuge i betoni manun tuge i tuji pusa korshimim ti no moskar kahaklut din vastini Tic boli so rocnačnavi Betoj ta teva burgi tuži Mogar Papa dojarno gre I betoni manum tuge I betoni manum tuge म्हज्या बाबडीन म्हजें तुमचें बळीदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताची आज्ञा पाडून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा हो गोवाचो उंडो आनी हो ताकाचो सोरो आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्या कोण्याचो एक उंडो आनी जायत्या ताकाचो एकूच सोरो आमी करून घेता तशेंच तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतलोल्या आमा समेस्ताचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तांय जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो संवसार सोरोपर्यंत सोडवणेचो फळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कोश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरलो
आपल्या दोरंदुतां बराबर निमाण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून खोत नासलेल्या मेंढऱ्यान तुका आपणाचीच भेटवणी केली अशें तो जालो तुका मानता तसली संपूर्ण वाखाणणेची बळी. ह्या वर्त्या संस्कारान तूं तुजे पोरजेक म्हळ्यार आमकां पोसताय आनी तिका पवित्र करताय. हे तरेन एकेच पृथ्वेच्या सगळ्या मनशा कुळाक एकाच भावार्थान तूं उजवाड आयताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकठायताय. देखून आमी तुजे कुरपेची गोडसाण चाकून पुनर्जिवंत जेजू सारकी जावच्याक ह्याच विचित्र जेवणांत वांटो घेवंक लागीं सरता आनी आतां स्वर्गीच्या देवदूतां सांगाती प्रिथुमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaram soris portu. Sorkami संसार बोल्या तुझ्या वैभवा, सोर्गी तुका सोयीचो. Sorvis poraci navi eta takaso, sorgi tuka soizo. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे यादी ताणें उडो घेतलो धोका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोळे. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खाया, ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पूजी. तेच परिशवण जातोस ताणें काल्स घेतली धोका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे. तुमी सोमेस्त घेयात आनी घातले पियेया. ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासणी कोराराचेही रोगोत. पातकांचेही बोगसणे मेळच्याक तुमचेही पासत आनीक सोमेस्त मनशा पासत थंय वारोतले. हे मोशा उगडासा खोरा. भावार्थाचो गोड परगटुया. सोम्याची सुवामी येऊन लोकाता आनी गावसीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवाने सो आमी तुझे मोरण परगट.
बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी की सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक फिलिप नेरी आमच्या गोंगळी बापाक आनी सगळ्या आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवंतपणाचो परवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची हांगा हाजीर आसलेल्यांची ही मिसाची भेट पळयतल्यांची दया कर म्हण मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावोंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन जेजून आमकां जाय तें शिकयलां तें घडये आमकां पाळपाक कुस्तार जाता पूण मिसाची भेट आमी केन्ना पाळी नासतना रावंक ना चुकोवंक ना आमी पाळीत आयल्या हो जेजूचो हुकूम आमी बरे भाशेन सांबाळला असोच सांबाळूं आनी ह्या मिसाचे भेटेंत आमी उरपा ताकूं जावं ते पाद्री लेगून आमी जायते फावट चुकता मिसाक सारकी तयारी करिना धांवडायता वो वाजोवन करता आमी चुकता तुमी चुकता सगळे चुकता हे आयच्या दिसा हे मिसाचे भेटेचें वर्तेपण आमच्या जिवितान पवित्र साक्रामेंतान आसलेल्या जेजूचें वर्तेपण ओळखूंक साक्रामेंतान आसलेल्या जेजूक आमी भेट करूंक तातूंतल्यानूय खूब विस्मितां वचोरी आमच्या जिवितान घडोवंक शकतात आनी घडत आसात तेंय आमी सोत ओळखूंक आनी ह्या जेजूच्या वर्त्या देण्या खातीर दिन वाचून जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आर्गां दिवया आनी म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सुवस्थकाय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या न्याक आमी बोरवाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं एकामेकाक शांती देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी घेयात आनी खायात घेयात आनी पियेयात हें म्हज्या उगडासाक करात म्हणटलो देवाचो पुतवो ताच्याच उगडासाक करूंक ताका शेवूंक ताचे भाशेन जावूंक पयलीं सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक
हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कूड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. देवाक आर्गां दिवंक गीत आमी प्रार्थुया. जो म्हजें मांस खाता म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सोबें रावता आनी हांव ताचे सोबें रावता म्हणटा स्वामी जेजू. प्रार्थुया. बापा, सासणांक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय तो दीस पावसोर मोयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्या उतरां व्हरत्या सुखाची सुफळ खुणां जेजूची अमोलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणान वांटो घेतिल्ल्या आमा सोमेस्तांक तुवें बासायलेल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणांक पावय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सगल्यांक आयच्या फेस्ताची हांव परबीं दितां. खरीत भाशेन आमची CCR TV माध्यम तशेंच आमचें कम्युनिकेशन सेंटर आमच्या दियोसेसीचें फादर रोनी म्हणून 2-4 दीस येवन मिसाची भेटेंत आमची प्रसारीत केलें तुमकां. तांकां आमचे उपकारी ते नासले जाल्यार आमी तुमचेशी पावचे नासले. हांव हे मिसाचे भेटो आख्या संवसाराक पावोवन आमकां जाय तो तुमी फीडबॅक दिलो, तुमची प्रतिक्रिया दिली, त्या खातीर तुमकां दिनवास, तुमकां शाबासकी. तुमी बरे भशेन विसरोंक नात गोंयांक. आमच्या गोंयची भोगती भाग्यवंत आंतोनीची हो मिसाची भेट उमेदीन उर्बेन तुमी जावं बॉम्बे जावं जायतीं फोन करून तुमी सांगलें, जावं बॉम्बेची भायल्या देशांतलीं UK US सगळे फ्रांस सगल्यांक तुमकां आमची परबीं आनी शाबासकी आनी भाग्यवंत आंतोनी जे तुमी जें कितें ह्या दिसांनी तुमची इतिहासां आसा ती पुरी करची म्हूण आमचें आवडे. ह्या नोवेनाच्या मिसांत
आमकां हो नोवेना बरे भशेन तयार करपाक सेवा धरून तयार केला निट्याची आमची कॅटिकिस्टां ह्या आमच्या कॉपेल तांकां हांव दिन वाचतां कितें भशेन आयवी शकिला सोनिया आनी मेरी हांकां चड देव बरें करूं म्हणटा आमचो सांकिस्तांव क्रूज तशेंच आमचे सगळे लायटीचें कितें वयर सकयल जालें आमचो कायतान हांगा आसा ताकाय देव बरें करूं म्हणटा ग्रासियान ताची टीम गायनां करून मिसाचे बेटेक आमचे वर्त दिलो आनीक दर्जो वाडयल्ल्या खातीर अर्गां दितां तशेंच हांगासर सगलो तुमचो सहकार मेळ्ळेल्या खातीर हें कॉपेल जावन आसा तुमचें कॉपेल तुमी हें सगळें जालां तें हांगासर बरेंपण आयलां तें तुमकां लागून तुमी उदार काळजा मनांत हांगासर दितात देणगी दितात मागो नासतना तुमचे खोशेन तुमकां उपकार मेळ्ळे ते तुमी पावते कोता साबार भासांनी हें सगळें जालां हांगासर बरेंपण हें तुमकां लागून हें सगळें कॉपेल एके भाशेन तुमचेंच म्हणटकूच तुमचें कशें तुमी लेखतात आनी सगळ्या उमेदीन उर्बेन हांगासर दान तुमचें करतात जायतीं जाणां हांगासर पयलो तुमी भायर थान येवन येयले म्हणटकूच हांगा तुमी पयले येतात जायते जाण येवन सांगता फादर हांव देंवलां आयजूच नालां आनी आयलां हांगासर भाग्यवंत आंतोनीच्या पांयाशीन उपकार आटोवंक हें जावन आसा हो भावार्थ खंय आसूंक भाग्यवंत आंतोन आमकां एके भशेन ओडून हाडटा आनी भाग्यवंत आंतोन आपणाशीं हाडिना जेजूशीन ताका आपणाशीन येयल्लें कोण नाका आमी निमाणें पावोंक जाय जेजूशीन हो उंडो खाता तो सासणांक जियेतलो ही जेजूचीं उतरां आयज आमी परब करता सासणांक जेजूशी आमी जियोंक जाय तें कोणा वरवीं भाग्यवंत आंतोनी वरवीं हें करचें हो भावार्थ तुमचो जो आसा आजून तुमी सांबाळला जिवो दवरला खंय आसूंक आमी तो भावार्थ आमचो जिवो आसा तुमकां शाबासकी परबी आनी तेच उमेदीन तुमी मिसाक वांटो घेता देखून आनीक एक फावट तुमकां ह्याच जेजून आयज परब कुडी रोगताची करता ह्याच जेजून तुमकां हात लावचो तुमचे घाय पेकोवचे आनी कितेंय तुमच्या वयर सकयल जिवितान आसा तें तुमकां जिविताक थंडाय दिवची म्हूण आमचे आवडे आनीक एक फावट सगल्यांचे तुमकां आशिर्वाद आनी परबी हॅपी फिस्ट म्हणटा सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसूं सर्वदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात मिसाचे बेटेची आपुरबाय करूंक शिताबेन मिसांत वांटो घेवंक आनी तें जेवंक तुमकां धाडटा देवाचे वडकार एक विसरलो हांव आमच्या हेराल्ड ह्या दिसाळ्याक आमी देव बरें करूं म्हणटा तांच्या GM आसा मायकल फेर्नांदीस ताकाय देव बरें करूं म्हणटा एका उतरा भितर आमची अनाउन्समेंट घातलो दोनूय फावटी मिसा नोवेना आदी आनी कालच्या दिसा ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा आमचो इनास सदांच येता तांचोच हेराल्डाचो हांगासर तो आसा ताकाय आमी चड आनी चड उपकारी आमकां हे आदार केल्ल्या खातीर भोव फळादीक मागणें भाग्यवंत आंतोनी म्हजे बाराबर म्हणचें हे भाग्यवंता सात हातून भोगता मोदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपांच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरो नासलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोबें तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं सदांच
आयतो आसलोय उसारूं तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकून उपोद्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोवें केन्नाच निर्फोळ जाली ना. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. दुकान चडफडटेल्या सोवें तुजें काळीज चुरचुरतालें. दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक बरयान तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वस्त नासली. भायर रावून पातोक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावोन येजो आसलें. धिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवाताय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां. तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज. तुमची गरज ह्या वेळार भाग्यवंतान तुनी मुखार दवरुया. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरोय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक वडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोवमवाडा आनी मोगाडा भोगता सांतांतून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूं. तुजें एकूच उतर पुरो अशा मागण्यांक फळ मेळूं. उलय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीय तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ठालनेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरें करप्यान बोलले सर्वेश्वर देडाय सावस्त्र्या मदें तूं सुद्दां जयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोवें आसो. तुमचे सोवे आसूं. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं. तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं. तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं आनी तुमचे फाटल्यान जतन करूंक तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आनी सात हातोनीचे विनवणेन चोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Tu Lisboa,